दाबाळ क्रिकेट लीग हो गेले 3 वर्सां सातत्यान आमी बरे जोमान फुडें व्हरता आनी ह्याय वर्सा एक डबल एनर्जी घेवन आमी तो फुडें व्हरपाचो येवजिल्लो आसा. म्हाज्या वांगडा ह्या पत्रकार परिशदेक उपस्थित आसा युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळचे सेक्रेटरी बाब प्रदोष गांवकर. प्रदोष, तुमचे हांव स्वागत करता. तशेंच युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ ही संघटना आणि त्याचे ऑर्गनायझेशन फुडें व्हरता आसतना आमकां ज्या गोष्टीचो हातभार लागता तशेंच आयडियाज जे आमचे इम्प्लिमेंट आमी करता त्यो फुडें व्हरतना आमकां कशा पद्दतीन त्यो व्हरोंक जाय तेजे गायडन्स करपी एडवोकेट आतिश गांवकर आमचे मदीं उपस्थित आसा. तर सांगपाचें म्हटल्यार युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ गेली 3 वर्सां हो टुर्नामेंट जसो आयोजीत करता आनी ह्या टुर्नामेंट आयोजीत करपाचें आमचें खास करून उद्देश आशिल्लें. जेन्ना हो टुर्नामेंट सुरवातेक आमी ऑर्गनायज करपाचें ठरयिल्लें तेन्ना आदले सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दीपक भाई पावसकर हाणें हो कॉन्सेप्ट जेन्ना आमी तांचे फुड्यान मांडलो तेन्ना आमकां बरो प्रतिसाद दिवन हो फुडें व्हरपाचो आमकां साथ दिली. पण कालांतरान जेन्ना दुसऱ्या वर्साक आमी जेन्ना एडिशन करपाचें ठरयलें आमच्या तकल्यांत विचार आशिल्लो, पूण ताका फाटबळ कोण दितलो, कित्याक त्या टायमार दीपक भाई पावसकर आमदार नाशिल्ले. तेन्ना एक आमच्या मुखार एक मोठें प्रश्नचिन्ह उपस्थित जालें की आमी हो दाबाळ क्रिकेट लीग फुडें कसो व्हरपाचो. तेन्ना ज्या जाग्यार आमी फुल स्टॉप घेतलेलो की आमचे भुरगे परत एकदा दाबाळ पंचायतीचे भुरगे दाबाळ क्रिकेट लिगा पासून खंय तरी पयस वयतले आनी ते एक कडेन तांचो टॅलंट, कित्याक साबार कडेन आमी पळयता की क्लब लेवलाचेर खुबश्यो गोश्टी जाता, बऱ्यो गोश्टी जाता, कित्याक गांवांत क्लब आसता फुडें येता, पूण ते सगळे क्लब एक कडेन येवन एक लीग जावप आनी एक वेगळ्या लेवलाचेर त्या भुरग्यांक खेळपाची संदी दिवपाची आमी जे ठरयल्ली तिका खंय तरी एक पूर्णविराम येवपाचो आशिल्लो. पण आमी अशें म्हणटा की देव खंयच्यान तरी पळयता की हो खंय तरी स्टॉप उरपाक जायना. तेन्ना आमचे आदले सरपंच आनी आतांचे विद्यमान पंच रमाकांत गांवकर आनी तशेंच आदले सरपंच आनी आतांचे कोडले तिस्कावयले पंच तांचे बंधू बारकेलो म्हणल्यार भोला गांवकर हाणें आमकां आमच्या म्हऱ्यान येवन आमकां सांगलें की हो लीग बंद पडपाचें तुमकां आपूण केन्नाच चान्स दिवचो ना, हो लीग आपूण तुमकां पुरस्कृत करता. जेन्ना जेन्ना हो लीग जातलो आनी जेन्ना जेन्ना आपल्या वाठाराचे भुरगे खेळटा तेन्ना आपूण तुमचे वांगडा आसा, आमी दोगूय आसा आनी केन्नाय कितें जर आमकां गरज पडटा जाल्यार तुमी म्हळ्यार तुमकां जर गरज पडटा जाल्यार तुमी आमच्या म्हऱ्यान येवचें. आनी ह्या कॉन्सेप्टाचेर आमी फुडें गेले आनी हे आमचे सक्सेसफुली सेकंड आनी थर्ड एडिशन ताणें खेळिल्लें आनी चवथ्या एडिशनाक आमी जेन्ना फुडें सरल्या तर ह्या लिगाचे तुमकां हांव फॉर्मेट सांगता. ह्या लिगाक 8 टिमी वांटेकरी जाता आनी 8 टिमीची नांवां अशीं आसा: वरद स्ट्रायकर बांडोळ, पार्क चॅलेंजर्स किल्लपाल, अलिशा स्ट्रायकर्स कोडलितिस्क, ब्लायटन 11 दाबाळ, शांतादुर्गा वॉरियर्स करमणे, सोमनाथ वॉरियर्स कामरखंड, सातेरी पिसांनी स्ट्रायकर कळसय आनी परेश ब्रदर्स वागोण. प्रत्येक वार्डांतल्यान म्हणटा तशें आमी एक एक टीम आनी आमकां प्रपोजल खूब येयल्ले कडेन आसा की तुमी 10 टिमी करा, तुमी 12 टिमी करा. पण कितें आसता आमच्या पंचायतीच्या प्लेयरांचे जर हें पळयलें जाल्यार आमचे कडेन 120, 125, 130 अशे प्लेयर आनी वाडत आसा. सो आमी फुडल्या वर्सा विचार करतले की टिमी वाडोवपाचो. ह्या वर्सा आमी 8 टिमीचे प्लेयर्साचें ऑप्शन जालां, ऑलरेडी सगळो सेटअप जाल्ले कडेन आसा. व्हेन्यू आमी खूब विचार केलो की दर वर्सा आमी आमचो पंचायत ग्रावंडाचेर हो लीग खेळयताले, पण ह्या वर्सा गरमी खूब आशिल्ल्या कारणान आनी आमी दुसरोय बी कॉन्सेप्ट विचार केलो की प्रत्येक गांवांत व्हरोन हो लीग आमी खेळोवचो. सो ह्या वर्सा आमी आयोजीत केला कळसय ह्या ग्रावंडार. सो ह्या वर्साचो टुर्नामेंट म्हणल्यार हो लीग जो आसा तो आमचो कळसय ग्रावंडार जातलो. IPL फॉर्मेटान खेळयता की आमच्यो एलिमिनेटर क्वॉलिफायर आसता, मागीर एलिमिनेटर आसता आनी एक दिसाचो म्हणल्यार 18, 19, 20 एप्रिलाक हो जेन्ना टुर्नामेंट जातलो तेन्ना 18 आनी 19 तारखेक ज्यो लीग मॅचीस आसतल्यो 20 तारखेक आमी फुल्ली तो दीस आसा तो आमचो क्वॉलिफायर आनी एलिमिनेटर आनी फायनलाक दवरता, जेणे करून बरे खेळपाचो आनी बरो जे प्रेक्षक येता तांकां पळोवपाचो आस्वाद मेळचो म्हणून. लास्ट जेन्ना फायनल आसतली तेन्ना आमी असो विचार सुद्दां केला की एक कोणी नामनेचो क्रिकेटर किंवा एक नामनेचो
प्लेयर कोणी आमी हाडपाचो प्रयत्न करतले. 5 वरीचो कंपल्सरी आमी टुर्नामेंट करता. तातूंत भितर एक आसता आमची DCL ओव्हर, जो एक खासियत जावन आसा ह्या लिगाची, दाबाळ क्रिकेट लिगाचो एक खासियत म्हणजे ह्या वरीक सगळे प्लेयर भितर आसतात. खुबशे कडेन हे जाता आनी आमी बरे पयलींसान हे सुरू केल्ले आसा. तर हे लिगाक जेन्ना आमी फुडें व्हरता आनी पळयता तेन्ना खूब बरें दिसता, कित्याक काल आमी ऑक्शन केलें आनी ज्या भुरग्यांचो प्रतिसाद आमी पळयलो तेन्ना इतलें बरें दिसलें की हो लिगाक खरेंच आनी स्फूर्ती येत आसा. आनी हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमचे दोनूय पुरस्कृत करपी जे मानेस्त आसा, बाब रमाकांत गांवकर आनी भोलाबाई, दोगांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा की हो लीग तुमी फुडें व्हरपाक आमकां उर्बा दिल्या. मागता आतिश गांवकर, तुमी ह्या लिगाचेर कितें 2 उतरां सांगची. सगळ्यांत पयलीं नमस्कार. पत्रकार बंधू हांगसर जमिल्ल्यांक वेलकम करता. आमचे मदीं उपस्थित युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळचे प्रेसिडेंट वामन गांवकर आमचे मदीं उपस्थित, तसोच कमिटीचो मेंबर प्रदोष आमचे मदीं उपस्थित आसा आनी बाकीचे इतर आमचे कमिटी मेंबर्स आसा, पूण ते काही कारणाक लागून आयज पावले ना, पूण तांकां हांव मना काळजाच्यान वेलकम म्हणटा. सांगता आसतना दाबाळ क्रिकेट लीग हो 4th एडिशन आसा ह्या वर्सा आनी आमी गेल्ल्या 3 वर्सांक हो सक्सेसफुली ऑर्गनायज केल्लो आसा. आतां तुमकां वामन सरान तेजो इतिहास सांगला, तेजी सुरवात कशी जाल्ली आनी आतां सुरवात जावन सुद्दां आमी तो कितलो पर्यंत मुखार व्हेलो ती तुमकां तेणी ब्रीफ केल्लें आसा. सो सांगता आसतना कशें आसा की हेजो कॉन्सेप्ट असो आसा की आमच्या वाठारांत प्रत्येक भुरगो क्रिकेट प्रेमी आनी क्रिकेट खेळपाची प्रत्येक भुरग्याक उमेद आसा आनी ती मुखार व्हरपाची काम जें आसा तें आमी केल्लें आसा. वामन सराक खबर आसा की फर्स्ट सीझन जेन्ना सुरवात करतना आमी म्हणलेलें आसा की दीपक पावसकर म्हणटा तो PWD मिनिस्टर आसलेलो, तेजे कडेन हे प्रपोजल मुखार घेवन हो लीग जो आसा तो सुरवात केल्लो. पूण 2nd एडिशन जेन्ना स्टार्ट जावपाक येयलें तेन्ना कितें जालें, आमचे दीपक पावसकर तेन्ना आमदारूय नासले आनी मिनिस्टरूय नासले. सो आमकां तेंचे मुखार वचपाक खंय तरी एक कितें जालें की तो सद्याक लोकप्रतिनिधी ना, सो आमी कशें वयतले. सो त्या वेळार कशें आशिल्लें, दाबाळ पंचायतीक इतलीं वर्सां नेतृत्व करपी पंचायती लेवलाचेर रमाकांत गांवकर आनी बारकेलो गांवकर आसा. सो तेंच्यांनी आमकां कितें सांगलें, तुमी हो लीग जो आसा तो मुखार व्हरा, आमचो पूर्ण सपोर्ट तुमकां आसतलो. सो तेजे नंतर आतां हो 3रो लीग, 2 लीग सक्सेसफुली तेंच्यांनी केल्लो आसा, जे आमकां प्रायज, ट्रॉफीज आनी इतर जो खर्च जाता तितलोय ते करता. आनी हो 4th सीझन जो आसा तो आमी आतां मुखार व्हरपाक सोदता. आमचो एकूच उद्देश आसा की क्रिकेट जी आसा ती मुखार व्हरपाक जाय. आमचो प्रत्येक भुरगो दाबाळ पंचायतीचो आसा, तेजो टॅलंट, स्कील क्रिकेटी बद्दल आसा ते आमी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करतले. आतां आमी 4th सीझनाचेर आसा. असो हो क्रिकेट टुर्नामेंट लीग हो केन्नाच आमी बंद पडपाक दिवचे ना आनी आमचो टीम ओनराचोय आमकां सपोर्ट आसा, आमच्या प्लेयराचो सपोर्ट आसा आनी अशे वार्षिक वर्ष पद्दतीन म्हणटा तसो आमी ऑर्गनायज करीत रावतले. आनी खास करून हांव अभिनंदन करता आमचे कमिटी मेंबरांचे, कित्याक ते पूर्ण आपले एफर्ट्स घालता आनी हो टुर्नामेंट डे 1 सून तेंचे आतां कंटिन्युअस तेंचो शेड्यूल म्हणटा बिजी आसा. काल आमी ऑक्शन केलें, काल सादारण आमी 8 सुमार ऑक्शन केलें, आमचें ऑक्शन 12 सुमार काबार जालें आनी एक सिस्टमॅटिकली तें ऑर्गनायज जालें. ट्रॉफी अनविलिंगचो प्रोग्राम आसलो तो आमी केलो. सो हांव कमिटीचें अभिनंदन करता, तेच बरोबर टीम ओनर्साचें अभिनंदन करता आनी आमचे जे स्पॉन्सर आसा रमाकांत आनी बारकेलो गांवकर तेंचें हांव अभिनंदन करता. आनी असोच हो क्रिकेट जो आसा दाबाळ गांवचो तो आमी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करतले. आनी पत्रकार बंधू हांगा येवन आमची प्रेस कॉन्फरन्स आमची घेतली म्हणून तेंचे मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. टिमीक पंचायतीचो भायलो कोण तरी प्लेयर आसतले प्रत्येक टीमीक? ना, खुबशे कडेन आमी पळयता की एक सुपर आयकॉन म्हणून दवरता, थोडे कडेन आयकॉन भायलो दवरता, भायल्या वार्डाचो दवरता. पण आमचो DCLाचो ज्या टायमार आमी सुरवात केले एकूच ध्येय धरून केल्लो, आमच्या भुरग्याचो टॅलंट, पयलीं दाबाळचो टॅलंट भायरचो. कितलेशेच आमचे आयज भुरगे बरे लेवलाचेर पावल्या, तर आमी खरेंच बरें म्हणटा की आमी केन्नाच भायलो प्लेयर हाडून अशें खेळूना दाबाळ लिगाक. आनी ह्या वर्सा आमचो तशें ना. ताच्या उक्तावण सुवाळ्याक आमी खास करून दर वर्सा प्रमाणे आमचे आदले खासदार विनय तेंडुलकर हे आसतले, तशेंच आदले बांदकाम खात्याचे मंत्री दीपक पावसकर आसतले, आमचे टायटल स्पॉन्सरर आनी आमचे आधारस्तंभ रमाकांत गांवकर आनी बारकेलो गांवकर आसतले, तशेंच आदले सरपंच किल्लपाल दाबाळ पंचायतीचे मधू नाबू गांवकर आसतले,
तशेंच बाकीचे सगळे पंचायत मेंबर्स सरपंच सगळे आसतले.